Like, subscribe, and get notified. सध्यानी सिच्युएशन जे आसा पळय ते वाळपय म्हणजे मातशें हळूहळू हे जावपाक लागला की डेंजरस जावपाक लागला। एक सांगपाचें म्हणजे पळय आतां हांगासर आहा वेळसा हे पळय हांगा हेंच्या घराक उदक लागला दाखयता तुमकां आनी हे उदक हे जायत न्ही जाल्यार उदक हे रस्त्यार येतलें। खरें म्हणजे आपत्कालीन यंत्रणा आनी बाकी सगळ्यांनी सावध जावपाची गरज आहा। हो पावस जर असोच वाडत रावलो न्ही जाल्यार हे सगळं ही एरिया आसा पळय ही सगळी एरिया दिसता ती एरिया हे जातली बुडटली। हे पळय उदक दाखयता तुमकां उदक खंय पर्यंत पावला ते पळयात। लक्षात दवरा हेंच्या घराचे सायडीक आनी आतां खरें म्हणजे हेंच्या घरांतलें सामान जें आहा तें भायर काडपाची गरज आहा। सिच्युएशन आहा तें डेंजरस जावपाक लागला हांगासर। पूरा पानी भर गया। आता आम्ही असा गुळेली फोंडा हायवेर म्हणजे हो रोड येयल्लो आसा वाळपयच्यान फक्त फोंडा पळया संपूर्ण रस्तो ब्लॉक जाल्लो आसा। हे फक्त मातशें फुडें आसा कणकेऱ्यासून फुडें पळया सगळो ब्लॉक जाल्लो आसा रोड आनी कोणाकूच वचपाकूय मेळना आनी येवपाकूय मेळना। काही लोक ते बाबडे ते सायडीन उरले ते फसून उदक वाडात म्हणून कचरो घेवन येयल्ले आसा म्हणजे कशें खंय धरून एकदां घरा कडेन पावल्ले आसा अशी परिस्थिती आसा सध्या गुळेले फोंडा रोडाची। माझी हानी जाल्ली आसा ही हांव गोंयच्या मिनिस्टराक सांगूंक सोदता गोंयच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की ताबडतोब हेजी चवकशी जावची। तशेंच मामलेदार कलेक्टर किंवा ही स्थानीक पंचायत आहा हे पंचायतीनय बी ह्या म्हाज्या शेताची पाहणी करची आनी म्हाज्या सारक्या गोर गरिबाक न्याय मेळोवन दिवचो। कारण हांव रात्र दिवस काबाड करून म्हाजी शेती रातच्या मुसळधार पावस पडून हे पाण्यान म्हाजी व्हांवून गेल्ली आसा। तेन्ना हांव इतलेंच सांगूंक सोदता हे जे म्हाजें भाट आसा ते भाट पूर्ण नश्ट जाल्लें आसा। तेन्ना हांव गोंयच्या मिनिस्टराक कडेन मागता किंवा गोंयच्या मिनिस्टराक कळकळी करता की ही म्हाजी लुकसाण भरपाई जी आसा ती म्हाका सरकारी दरबारी मेळोवन दिवची। तशेंच गोंयचो मिनिस्टर जो आसा यूथ आसा ह्या यूथ मिनिस्टरान असेंब्लीन प्रश्न केल्लो की प्रत्येक शेतकऱ्याची काय जाल्या लुकसाण ती आपूण दितलो। तेन्ना ही ताबडतोब शेतकऱ्याची लुकसाण ही प्रत्येक शेतकऱ्याक जी काय लुकसाण जाल्या गोंयभरान ती बी तेणी मेळोवन दिवची। इतलें सांगान म्हाजे दोन शब्द पुरे करता। तर हांगा सध्या एअरपोर्टाचो हे उदक सोडले आनी आमकां रस्तो बंद जाल्लो आसा। तेन्ना कासरणे देऊळ वाड्यार थंय रोड बंद जालो भुरग्यांक नुकसान जाल्लें आहा। शाळेंत कशें वयतले कदंबा बंद आहात गाडये बंद आसात आमी सगळे आतां आमची गायी गुरां सुद्दां बंद आहा वचपाची। तेन्ना हांगा वयले एअरपोर्टाचे उदक सोडले आनी आमकां खूब नुकसान जाल्लें आहा। आमची शेती हांगा पुरी बुडान गेल्ली आहा शेतीचें नुकसान जाल्लें आहा। तेन्ना सरकारान हेचेर दखल घेवपाची। स्थानीक आमदार आमचे आल्लेकर सर आहात तेंच्यांनी हेचेर विचार करचो विचार विनिमय करून आमकां न्याय दिवचो। वर्षांनी हे एअरपोर्ट जाल्यारच हे अशें जाता तेका लागून आमकां सगळ्यांक त्रास जाल्ले आहा। सगळे आतां लोक हांगा रावल्ले आहात आनी हे पळयात हे उदक अशें भरलेलें आहा शेतांतल्यान खूब वर्सांनी भरले आहा। अशें पयलीं हे नासलें तरी एअरपोर्ट जाल्यार एअरपोर्ट जालें उदक सगळें हांगा सोडलें आनी आमकां नुकसान जालें। तेन्ना हेचेर सरकारान विचार करपाचो आनी आमकां जी नुकसान जाता ती नुकसान भरपाई करून ती शेतां आमची गेल्ली आहा सगळी आनी ह्या हेचेर विचार करून आमकां कितें ते हेचे न्याय दिवपाचो। ते कामाक वचपाक सुद्दां हाल जाता पाणी येयले आनी आमकां खूब त्रास जाता। एम्ब्युलन्स सुद्दां आमचे हेचे वचांक मेळना रस्त्यांसून आनी
आमकां सगळे आमचे पाणी ते कितें ते वाट दिवपाचे आनी आमकां रस्तो क्लियर करपाचो. तशेंच आमचे हांगा हे देवळा कडेन उदक भरलेलें ते फक्त मोपा एअरपोर्ट महेश खेळ उलयता हांव. ते मोपा एअरपोर्टा लागून जास्ती वाडलेलें आसा उदक. कित्याक आमकां सामकें दिसता कित्याक वर्सान इतलें उदक भरनासलें आनी आतां हे फावटी भरोंक लागले. मातशें गव्हर्मेंटान पळोवपाचें हेचेर लक्ष घालपाचो. परत परत बुडपाक कारण कितें आनी कित्याक लागून जाता सगळ्यान वर्सान बुडटे हेच सकलपट न्हू तितलें हें आमचे कोणा आमदारान एमएलएन कोणें वयर काडपाक रोड जाल्यार लोकांक त्रास जायना न्हू तितले. आतां मातसो पावस पडल्यार बुडटा. हय सांजेर म्हणल्यार आरग बुडटा. आतां काल बुडलेलें काय आयज आजूच बुडला एक फावट बुडलें. सो लोकांक त्रास जाता हेका लागून. लोकांक भरपूर त्रास जाता न्हू कामां वयताय तेंकां. आतां उपाय कितें हेजे? उपाय म्हणल्यार रस्तो उंच करपाचो आनी तेका निवपाव कांयच ना. आनी हांगच्यान दुसरो रस्तो वचपाक ना आनी ना न्हू. आनी कामाक वयता हाडून उरता. हय उरलें गोवान वयचें पडटा न्हू कायका देवळा करता ती जाल्यार रस्तो बरो ना. Watch on Herald TV.